सांगले आमकां खूप खोशी जाली. म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले. आमी कशी करतली घरां. पावसान सगळे उदीक वता न्हिदोंक लागूना. आतां आमदार आमकां फुडार तेचे देव बरें करूं म्हणटा. मायनवाडा कोरगांव वाठारांत रावपी चंद्रावती व्यंजी ह्या सिनियर सिटीजनाच्या घरची परिस्थिती अतिशय बिकट आशिल्ली. तांचे मातयेचें घर मोडपाक आयिल्ल्या स्थितीन आसून पावसाच्या दिसांनी त्या घरांत रावप लेगीत तांकां शक्य नाशिल्लें. ह्या परिस्थितीन मदत मेळची पूण गेलीं 4 वर्सां ती प्रयत्न करताली, मात कोणेच खंय आदाराचो हात फुडें करूं नाशिल्लो. मजगतीं ज्या वेळार ही बातमी तांची परिस्थिती आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यां मुखार हाडली, हाची दखल घेत आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी तांच्या घराचें पळोवप करून तांकां ताबडतोब नवें घर बांदून दिवपाचें आश्वासन दिलां. पळोवया पुराय बातमी. बांधून दिता तुका बियाणा घालता बियाणा घाल तुम्ही हांव बांदून दिता तुका. ते गव्हर्मेंट मागता तेचे आधार मागता उपकार मागता ते आमकां घर बांदून दिवपाचे मोठी बांदून दिवपाची. आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार. आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे? आमकां सांगले आमकां खूप खोशी जाली. म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले. आमी कशी करतली घरां. पावसान सगळे उदीक वता न्हिदोंक लागूना. आतां आमदार आमकां फुडार तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी. आनी आमकां बांदून दिवनी इतलें मागता. आनी तांकां जिवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरुनी आरोग्य माझा घर बघा फाला पावसान खाई म्हाका कोणती तुमची आदार म्हाका आनी कोणाक भाव ना बहीण ना. हे बहीण 16 वर्सां जाली भुरगें ना. आतां 2 वर्सां जाली हे भुरग्याक 16 वर्सां लग्नाक भुरगां. आता ते शिकता तर माझ्या मी आता काय करू माझ्याकडे तर जाता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव मानशेवाड्यार आसा आनी कोरगांवा. आयज ही खऱ्यांनीच दुखाची गोश्ट आहा जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो. कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक ही अशें म्हाजे विचार जालो. आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें. तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळीं फुडें पावलो. ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आसा सरपंच आहा आमचो, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच, तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा. जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो. घर बांदूनय न्हू तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय. ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका आनी ती जाणटी आहा. ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो. घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता. कित्याक जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना. ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थिंगासर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो. कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो. तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा. जे पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा. ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा. हें घर म्हणटा तें सदांच हें पयलें हें आसता. कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना. ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा. आज आम्ही मायणान पावले. काल आम्ही अत्यंत वाईट एक व्हिडिओ काल बघलो. याचा व्हिडिओ कोणी व्हायरल केलो आमच्या मिडियान आणि वाईट परिस्थिती त्यांची बघून अशी दिसता की ह्या परिस्थितीतून आम्ही सुद्धा बाहेर सरलेली असली. ही परिस्थिती मी स्वतः बघलेली ह्या परिस्थिती काय ही अशी. आणि आज आम्ही आज विजिट दिवपाक काल म्हाका निवृत्ती सरान भाईन सुद्धा फोन केल्लो सर रात्री आणखी सकाळी तुम्ही म्हटल्यार 10:30 आमी पावतले. पण आमदार रातच्यान म्हाका कॉल करीत हा की ना मातशें बेगीनच वचोंक जाय आमकां म्हणून ती परिस्थिती खूप बिकट आहा थंयसर.
म्हणून आम्ही सकाळी आज बेगीन हांगा पावले. पूण ही परिस्थिती अशी बघून दिसता की खूप तांकां त्रास जालेलो, कोणाक खबरच ना म्हाका दिसता, कोणी सांगकय ना फुडें आमदाराक. पूण आमदारान आयज आमकां आश्वासनय दिलें आहा की तांकांय आश्वासन दिलें की आपल्या खर्चान बांदून दिता. आनी हांव भाईचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ती ह्या एक असल्या एका परिस्थितीत कोणी प्रोपोगंडा करपाचो ना, राजकारणाचो प्रोपोगंडा करपाचो, ही एक हेल्प आहा आणि ही हेल्प अशी करपाची आमदारान, आणि आमदारान करते म्हणून हे आमकां आश्वासन दिलेलें हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा आणि थँक्यू. आमच्या नजरेन हाडूंक ना, सो पंचान नजरेन हाडलेलो जाल्यार आमी ऑन द स्पॉट. आणि ॲक्च्युली जेन्ना आमी काल व्हिडिओ पळोवन म्हाज्या नजरेन येयले जाता आमी कॉन्टॅक्ट केले पंचांक की स्वता हांव म्हटलं येता, आमी सुद्दां हेल्प करपाक रेडी आसले. पण राती आमदारान फोन केलो 2 मिनटांनूच परत कॉल केलो की आपण सकाळी पावता म्हणून लागले. आणि आमच्या निवृत्ती भाईन सुद्धा कॉल केलो, म्हटलं आम्ही 10:30 या म्हटलं आयसर. आम्ही 10:30 10:30 भाई म्हणाले 10:30 नका की सकाळी या बेगीन वचया म्हणाले, आमकां परिस्थिती पळोवपाची आहा म्हणाली खुद्द. आणि आमची सो आमी सो हेल्प करपाक रेडी असले की आमकां बसप जाल्ले सगळ्यांचे उलोवप जाल्ले. पूण आमकां काही म्हणले पंचान मातसो डिले केला की पंचाक खबर नसले की काय नसले, आमकां खबर ना ह्या वॉर्डाच्या पंचाक आमच्या. आणि अशी न्हू सरपंच 1-2 घरां अशी सामकी आहा वीक तेचेर काय आमच्या जातले नजरेन ती खंयच्या वॉर्डान येयली, आमी त्या पंचाक आमच्या दाखोवन दिया. पंचांक आमी आतां विचारतले, आमी तांकां सो हेल्प करपाक रेडी आहा आणि हेल्प करतले आमी तांकां. ओके थँक्यू. की सरा सारको माणूस की आयज म्हाका इतले जे आयज राजकारण पळयलें, पण जर गरिबांचो विचार करपी जर हाजे कडेन सर आसत, हांवें नागझर पासून ते वारकण पर्यंत तर कोरगांव पर्यंत हांव पळयता, ज्यांनी तेणी मदत केलेली आहे घराक, ती घराक अशी मदत न्हू की बाबा नळे दिले आनी दिले मदत न्हू, तर पूर्णपणे सरान आज पर्यंत हांव पळयता घर बांदिसर तेणी पूर्णपणे तयार केलेली आहा घरां. आयज एक वारकणा एक चालू आहा. तशेंच आयज सरान तेंचो पयलीं विचार कितें केलो, तर तांकां खंय शिफ्ट करपाचो विचार केलेलो आसा, हेंच म्हत्वाचो आहा. आनी घर सो हें उबें करपाक तेणी जो आयज फुडाकार घेतलेलो आहा सरान, तें म्हाका एक बरें दिसता. कारण सराच्या फाटीं आमी सदांच आसतले, कारण तो जो विचार करता बारीक लोकांचो तोच एक मोठो आहा. आनी बारीक जे गोश्टींचेर तो आयज बारीक विचार करून जो आयज हांगासर येयलेलो आहा, आयज ताका सकाळ फुडें येवन कितें करपाक जाय आसलें तर तेंचो विचार करून हांगासर येयलेले आसत. ते खरेंच तेंची परिस्थिती कितें आहा ती. आनी हांव एकच मागता सराक सुद्दां म्हणटा, ज्या बारीक लोकांचो विचार सरान करपाचो, आनी सदांच तुमच्या लोक फाटल्यान जे गरीब लोक जो आसा तो सदांच तुमच्या फाटल्यान आशिर्वाद आसतलो. आनी हेज्या फुडें आमी सदां तुज्या फाटीशी सदांच रावतलो, कारण ज्या गरीबाच्या फाटल्यान रावता थंय. खूब जुने घर आसा हे, पयलींचे मातयेचे घर हे. ताका लागून आतां म्हाका दिसता ते पावसात अशेंच रावले जाल्यार ते मातशे चड डॅमेज जातले. ते सरांक ते मॅसेज कोणी पावयलो आनी सर हांगा तातडीन येयले आनी तांकां हेल्प करता रावन म्हाकाय बरें दिसलें, कित्याक गरिबाक सदांच सर प्रोत्साहन फुडें सरतात. हांवें तेंच्या नागजरे त्या खूब जाणांक घर बांदून दिले सरांनी, आनी आमचे आयज ते मायणात पावले. आनी खरोखरच सरांनी हे तांकां उपकार करून घर बरें बांदून दिवपाचें, आनी आमच्या मानशेच्या वाड्यार हे नांव सरांचे फुडें येवपाचें अशें म्हाका दिसता. कित्याक सर सदांच गरिबांक फुडें सरता. हांवें पयलीं पासून आयकले सरांचे, पण आज प्रत्यक्ष म्हाका आमच्या वाड्यार येवन सरांनी कितें करून दाखयलें, म्हाका खरेंच मना पासून बरें वाटलें.